इश्यू जाता ते बेगीन रिजॉल्व करपाचे आणि तो प्रयत्न अशे सगळे ऑफिसर एकठांय हांव खंयच करप हो प्रश्न. जसो आज एक सबसिडी आशिल्ली आणि आम्ही चीफ इंजिनियरांक फोन केलो आणि सांगले की इमिजिएटली क्लियर करू अशे ह्याने ते क्लियर जाता. असो संकल्प मुखार दवरून हो जनता दरबाराचो संकल्प आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता मारवगाव तालुका येता आसतना कारण हेच्या पयलीं म्हजो जो दरबार जाल्लो तो तीन साडेतीन म्हयने पयलीं आमचो म्हापशा जाल्लो आनी त्या नंतर आज वास्को मारवगोवा तालुक्यांत जाता. सगळ्यांनी बरे प्रश्न रेज केल्या. काही प्रश्न म्युन्सिपाल्टीचे आसात ते मेजर इश्यू आशिल्ले ते म्युन्सिपाल्टीच्या माध्यमांतल्यान ते रिझॉल्व जाता. कचरा प्रश्न आसा हो कचरा प्रश्न फक्त मारवगोवा पुरतो मर्यादीत ना. आमचे जे 12 तालुका आसा त्या सगळ्या 12 तालुक्यांत हो प्रश्न आसा आनी तो रिझॉल्व करपा खातीर प्रत्येक तालुक्याच्यो जी आस्थापना आसा मागीर ती म्युन्सिपाल्टी आसूं पंचायत आसूं किंवां जिल्हा आसूं ह्या सगळ्यांनी प्रयत्न करपाची आवश्यकता आसा आनी तो प्रयत्न तसो चल्ला. त्या शिवाय हाका बाकीचे जे डिपार्टमेंट आसा तांकांय हॅल्प करता आनी त्या खातीर तोही इल्लो इल्लो करून रिझॉल्व जाता. सगळ्यांत म्हत्वाचो प्रश्न हांगा जो मांडलो तो रस्ते लायट आनी उदक आनी हातूंत म्हाका दिसता गोंयांत भरपूर प्रगती जाल्ली आसा आनी जे कितें हांगा ताणी प्रश्न मांडल्या तेही रिझॉल्व करपाचें आमी थारायलां. तिसरी गोश्ट केल्या ती मडगांवचे अंडरग्राउंड केबलिंगाचेर उलयल्या. तेही अंडरग्राउंड केबलिंगाचे जवळजवळ 40 कोटीचें काम ह्या स्पेशली वास्को सिटीन हे काम येता त्या 15 तारखे नंतर आमी केन्नाय चालू करतले. ह्या हाजे श्रेय ह्या दोनी आमदारांत आसा आनी त्या खातीर मुखार जो प्रश्न येतलो तो फक्त जे आतां वीज काम आसा किंवां असे काही लोक आसा जांकां स्वताचें अस्तित्व खबर ना त्या आमच्या सनातन धर्म आनी हिंदू धर्माचेर टिका करता. हांव इतलेंच ताका सांगता की ताणें हे इमिजिएट फाटी घेवचे जाल्यार लोक हे पळोवन घेतले ताका. कारण हिंदू सनातन धर्म जो आसा तो खूब मोठो धर्म आसा. ताजी प्रथा कितें ताजी संस्कृती कितें ताचें कार्य कितें हे आमच्या सगळ्या धर्मातल्या ज्यो गोश्टी आसा तातूंत सांगिल्ले आसा. ताणें मातशें तें पयलीं शिकचें अशें म्हाका दिसता. आनी दुसऱ्या धर्माचेर टिका करता आसतना स्वताच्या पांयार सकयल कितें जळटा पळय तें पळोवचें. आज कोण ताका गोंयांत वळखना ही गोश्ट वेगळी. पूण माननीय होम मिनिस्टर आमचे अमित शाहान योग्य डिसिजन आनी योग्य स्टेटमेंट ताच्या अगेन्स्ट दिल्लो आसा. आमचोय स्टेटमेंट तसोच आसा. ताणें स्वता पांया कडेन कितें जळटा तें पळोवचें आनी मागीर सनातन धर्माचेर उलोवचें. मेजर जे इश्यू आसलेले रिलेटेड टू आमकां म्युन्सिपाल्टीचे इश्यूज आसलेले डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जे मागीर गार्बेजाचो इश्यू आसलेलो जो आमचो मेजर इश्यू आसा जशें तुमी म्हणटा तशें कोलाचो इश्यू आसलेलो जो लोकांचो आसा ते सगळ्यांचो इश्यू दिलो. आमी एकूच सांगलेले आसा जो कोलाचो जो इश्यू आसा हांगा तो मेजर इश्यू आसा मुरमगोवा आनी कोलाचें जें हँडलींग जें जाता पळय तें खंय तरी मिसगायड केलेलें आसा कित्याक आजून पर्यंत तेजें वाडलेलें ना. जो आसा 11.5 इतल्याचेरूच आसा तेंचो आनी तें क्लॅरिफिकेशन आमच्या डिपार्टमेंटान एनवायरमेंट मिनिस्ट्रीचे अंडर जे येयलेले तेंच्यांनी दिल्लेले आसा आनी तेंकां सांगलां कितें आमी आजून पर्यंत वाडयलेलो ना. आमी तेंकां सांगलें तुमचे कितें डॉक्युमेंट आसा वाडयलेलो म्हणून जाल्यार ते तेंच्यांनी दिवचे म्हणून. सो तसो कांय इश्यू ना. दुसरो इश्यू एअरपोर्टाचो आसलेलो तो एअरपोर्ट शिफ्ट जातलो काय बंद पडटलो काय म्हणून हो आमच्या दाबोलीन आमी तेंकां एश्युरंस दिल्लेलो आसा कित्याक जे पर्यंत आमकां गव्हर्मेंटान एश्युरंस दिलो दाबोली एअरपोर्ट वील ऑलवेज रिमेन आनी एनफोर्स जी फ्लायट जी डायवर्ट जाताली मोपा ती सुद्दां जावपाना हे एश्युरंस आमकां दिल्लेले आसा आनी वी आर विथ द पीपल आनी आमी हांगा आसा आमदार म्हणून आनी हे आमी कॉर्डिनेशन आमचे चीफ मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन करीत आसता आनी आमकां पूर्ण तेजेर विश्वास आसा कितें जे तो उतार दिता पळय आनी जे उतार आमी लोकांक दिता ते आसतले हे फुडें कसलोच लोकांक म्हाका दिसता तर भिवपाची गरज ना. दाबोलेच्या एअरपोर्टाच्या बद्दल हे कोल्ड हँडलिंगाच्या बद्दल जो थंयसर केन्नाच वाडपाचो ना आसा तेजेरूच ते चललेले आसा. जे कमिटमेंट दिल्लेले आसा आमच्या चीफ मिनिस्टरान तेजे प्रमाणे ते चालू आसा. पयले की खुबशा लोकांचे प्रॉब्लेम्स हांगा इन्स्टंटली सॉल्व जाले. खुबशा लोकांक हांगा आश्वासन मेळनाले. खुबशा लोकांचे प्रॉब्लेम्स आयच्या आज म्हणजे विदीन 24 hours 48 hours सॉल्व जावपाचे कलेक्टरान मिनिस्टरान आश्वासन दिले. थोड्यांचे ग्रिव्हन्सीस मिनिस्टरान आपल्याचेर घेवन आपण तुका 8 दिसां भितर रिव्ह्यू कितें आसा तो दिता म्हणून सांगले. हे एकूच दाखयता की आज प्रमोदजी सावंत जो आमचो सरकार चलयता ते खरेंच सिरियस आसा की प्रशासन हे क्लीन आसपाक जाय, प्रशासन हे ट्रान्सपरंट आसपाक जाय आनी हे
सगळे टाइम बाउंड असपाय म्हणून एक एकदा गव्हर्नमेंटा भितर खूपशो प्रॉब्लेम्स येतात नाजाल्यार गव्हर्नमेंटाचे प्रोसिजर जो असता तो एक खूप लांबट प्रोसिजर असता आणि त्याच्या खातीर प्रॉब्लेम्स एक एकदा फास्ट फास्ट सॉल्व जायना म्हणून ते बेगीन कसे सॉल्व जावपाक शकता हाजो एक प्रयत्न जनता दरबार धरा नाजाल्यार प्रशासन तुमच्या दारी धरा नाजाल्यार बाकीचे सरकार तुमच्या दारी धरा हे धरून म्हणजे सगळेच प्रशासन आज तुम्ही पहिले की प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे येतात पोलीस जावं पीडब्ल्यूडी इलेक्ट्रिसिटी टीसीपी आरटीओ सगळे म्हणजे तुम्ही नाव घ्या इतलेय डिपार्टमेंट हांगा आशिल्ले आणि जे लोकांनी प्रश्न मांडले व्हेरी व्हॅलिड प्रश्न आशिल्ले ताजो म्हाका दिसता अराउंड 80-90% सुटावो हांगाच जाला जे 10% उरल्या पळय न्ही ते 10% हांगा म्हाका दिसता 15-1 महिन्या भितर सॉल्व जावपाचे तांणी आश्वासन दिलं थोड्यांक कोलाचो इश्यू आशिल्लो थोड्यांक रस्त्याचो इश्यू आशिल्लो थोड्यांक आनी इलेक्ट्रिसिटीचो इश्यू आशिल्लो इलेक्ट्रिसिटीचो आशिल्लो तर तांणी स्वता सगळो म्हाका दिसता मेजर पार्ट एवरीथींग इज सॉल्ड कोलाचो आशिल्लो तांकांय उत्तर मेळ्ळां कितले बाबा हँडलींग जाता कितले परमिशन दिलां म्हणजे थोड्यांचं एकदा मिसकन्सेप्शन आसता की लोक सांगता म्हणून आमी एकदा उलयतात हांगा आणि त्या खातीर अशें आसतना आज एनवायरमेंटाचे ताणें क्लॅरिफाय दिले आमी कितल्या कोल हँडलिंगाक परमिशन दिला नाजाल्यार लोक दुसरे म्हणटाले हय आणि अशेंच अशे प्रत्येक गोष्ट म्हणजे म्हाका दिसता हांगा जितले लोक आशिल्ले म्हणजे प्रत्येक जे विशय आशिल्ले ते म्हाका दिसता परफेक्टली आमी आन्सर केल्या आणि खंय खंय प्रशासन खंय तरी कमी पडटाले नाल्यार तरी तांची कामां जायनाशिल्ली जाल्यार तांकां ती शिटकावणी दिवनूय बी ऑफिसरांक पर्सनली फोन लावन तांकां सांगून ती कामां करून घेवपाचे आमच्या सरकारान हो हे घेतला. तुका अंडरग्राऊंड केबलिंगाचे सांगला तेणी दिवाळी पयली स्टार्ट करतात अंडरग्राउंड केबलिंगाचे म्हाका दिसता म्हणजे आमकां खबर आसा की 15 सप्टेंबर पर्यंत तुमकां खणपाक मेळना खंयचोच रस्तो खणपाक मेळना सो आमी सद्या पयली हांव मिनिस्टरा कडेन उलयला रस्ते खणनासतना जे पायप्स सायडीन घालचे पडटा लायट घेवपाक ताचे काम आमी सुरवात करतले आनी मेबी फाउंडेशन स्टोन पसून आमी घालूंक शकता आनी मेबी खणपाचे आसा ते 15 सप्टेंबराक मागीर स्टार्ट जातले. थँक्यू.